आज आमी आसात रेस मागोसच्या किल्ल्यार। ह्या किल्ल्याचेर गोंय मुक्ती संग्रामा वेळार कितलेशेच स्वातंत्र्य सैनिकान कैद करून दवरिल्ले। तर आज आमी जाणून घेवया अशाच एका स्वातंत्र्यवीरा बद्दल जाणी ह्या किल्ल्या वेल्यान उडी मारून आपलो जीव वाटावपाचो प्रयत्न केल्लो। ह्या महान स्वातंत्र्यवीराचे नाव श्री प्रभाकर विठ्ठल प्रभू सिनारी। ते आझाद गोमंतक दलाचे एक संस्थापक सदस्य। गोंय मुक्ती चळवळीत असल्या कारणान तांकां खूप कमी वयार कैद जाल्ली। म्हापशेच्या फाजानदार आझाद गोमंतक दलान केल्ल्या छाप्यान तशेंच आल्त पर्वरीच्या बँक मॅनेजराचेर केल्ल्या सशस्त्र हल्ल्यार तांचो मुखेल वांटो आशिल्लो। पोर्तुगीज सरकारान तांकां 13 वर्सां कैद फर्मायल्ली, पूण ह्या क्रांतीसूर्याक पोर्तुगीजांनी खूप काळ कैदेक दवरूंक जमले ना। श्री प्रभाकर सिनारीन ह्या पोर्तुगीजांच्या कैदेंतल्यान सुटपाचे खूप यत्न केले। तातूंतलोच एक प्रयत्न म्हणल्यार रेईश मागूश किल्ल्याच्या 100 मीटर उंच तटावयल्यान मारिल्ली उडी, जी अयशस्वी जाली, पूण रोखडेंच तांकां पोर्तुगीजांच्या कैदेंतल्यान सुटून वचपाक यश मेळ्ळें। फुडें आझाद गोमंतक दलाच्या खुबश्या कारवाईंचें तांणी यशस्वी नेतृत्व केलें। गोंयच्या सशस्त्र क्रांतीच्यो काणयो गोंयकारां पासून अपरिचित आसात। ह्यो अपरिचित क्रांतीगाथा तुमच्या मुखार हाडपा खातीर युगांतर गोवाक सबस्क्रायब आनी फॉलो करात।